टीसीपी कायद्यातल्या बदलाक आरजीपीन खर विरोध केला। 23 तारखेक टीसीपी विभागाचेर मोर्चा व्हरतले, थंय धरणे आंदोलन करतले। लोकांनी मोठ्या संख्येन वांटेकार जावन आपलो विरोध नोंदवचो। आरजीपीचो सुप्रीमो मनोज परबान उलो मारला। आता रेव्होल्युशनरी गोवन्स येता त्या शुक्रारा 23 तारखेक आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान विजीट करतले। आमचो थंय प्रोटेस्ट आसतलो की आमकां हे अमेंडमेंट स्क्रॅप जाल्ले जाय। येता ते 23 तारखेर टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर पणजे आमी प्रोटेस्ट करतले। जे कोणाक येवपाक जाय, जे कोणाक आमची मदत जाय, लेटर ड्राफ्टिंगाक, ऑब्जेक्शन ड्राफ्टिंगाक, जाल्यार तेंच्यांनी आमकां कॉन्टॅक्ट करचो। आमी तुमकां लेटर ड्राफ्ट करून दितले। आमकां जाय त्या दिसा मिनिमम 500 ते 700 ही ऑब्जेक्शन लेटर टीसीपी डिपार्टमेंट पावपाक जाय। हे टीसीपी डिपार्टमेंट हालपाक जाय। जे टीसीपी डिपार्टमेंटान गोंय काबार केला, गोंय चोरून खाल्ला, हे जे ऑफिसर्स आसा, जे डायरेक्टर्स आसा, नाजाल्यार कोण चीफ टाउन प्लॅनर आहा, जे आयज दोळे दाखोवन सुटकेस टू सुटकेस थंयसर सगळी नाटकां करता, गोंयांत सगळे इलिगलिटीज ते प्रमोट करता आनी हांगा येतात आनी असले कायदे करता जेतून इलिगलिटीज सगळे लिगलायज करपाचे जे कायदे करता, ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक एक धडो शिकोवपाक जाय। जे आमच्या पगाराचेर जगतात, जे आमच्या पगाराचेर आपल्या भुरग्यांक स्कुलाक धाडटात, जे आमच्या पगाराचेर भुरग्यांक आपल्याक बरें एज्युकेशन दिता, हेल्थ केअर दिता, आनी आमकां गोंयकारांक सोंपयता, आमचे गोंय काबार करता, ह्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक जे आयज कटपुतली जालात। विश्वजीत राणे सांगता ते हय साहेबा म्हणटा, तेच्या पयलीं बाबू कवळेकर आसलो तेका हय साहेबा म्हणले, तेच्या पयलीं विजय सरदेसाय आसलो तेका हय साहेबा म्हणले। हे जे टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या नांवान जे गोंय लुटपाचें कारस्थान चल्ला, हे कारस्थान खंय तरी मोडपाक जाय। प्रत्येक एज्युकेटेड जो मनीस आसा, यूथ आसा, जो गोंयकार आहा, जेका दिसता की तेका गोंयांत तेचें अस्तित्व उरपाक जाय, तेचें घर उरपाक जाय, तेच्या घरांत उदक येवपाक जायना, तेची शेतां सारकी उरपाक जाय, तेच्या भुरग्यांक फाल्यां नोकऱ्यो मेळपाक जाय, तेंकां घरांत उदक, तेंच्या घरांत नळाक उदक मेळपाक जाय, तेंकां बरी लायट मेळपाक जाय, जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें पडटलें, ऑब्जेक्शन दिवचें पडटलें। जर तुम्ही आमच्या वांगडा येना 23 तारखेर, जाल्यार तुम्ही तुमच्या थ्रू तुम्ही टीसीपी डिपार्टमेंटान हे ऑब्जेक्शन घालपाक शकता। भाजपाचो दर एक टीसीपी मंत्री लोकां खातीर वावुरता अशें दाखयत आयल्यात, पूण प्रत्यक्षांत विजय सरदेसाय आसूं वा विश्वजीत राणे जमिनी लाटपाचेंच काम चल्लां। आयकात मनोज परबाचे उजो आरोप। 2021चो रिजनल प्लॅन इतलो भयानक आसलो की गोंयांत गोंयची जमनी, गोंयची शेतां, गोंयची भाटां कांयच उरपाची नासली, आनी तें आसतना तो मागीर तेंच्यांनी डोमट दवरलो। आनी मागीर जसो विजय सरदेसाय येयलो 2017 बीजेपीन येयलो, तेन्ना विजयाक हे जमनी खावपाक जाय आसले, जमनींचेर आक्रमण करपाक जाय आसलें, तेजी रियल इस्टेट लॉबी आसा ती एक्टिवेट करपाक जाय आसली, तेका लागून विजयान तो रिनोटिफाय केलो आनी परतो चालीक लायलो आनी परते जमनी विकपाक तेंच्यांनी चालू केले। हें जालें आसतना ह्यात विजय, बाबूश, रोहन खंवटे हेतूंतलोच एक गँगाचो एक मनीस, तो म्हटल्यार विश्वजीत राणे, तेका आतां टीसीपी डिपार्टमेंट मेळ्ळेलें आसा। स्टार्टींग तेणी ड्रामा केलो की गोंयांक लागून तो कितें तरी करपाक सोदता, गोंयची जमनी वांटोवपाक सोदता। मायकल लोबोचेर थोडे कंप्लेंट घातले, सगळो फूल फोकस तेणी कलंगूट घातलो, मायकल लोबोक आडोवपाक काय भितर घेवपाक तें तेंकां खबर आसतली। सो हेचेर तेणी दाखयलें की आपणाक गोंय वांटोवपाक जाय, गोंयच्यो जमनी वांटोवपाक जाय, पूण फायनली कोणाचेरूच एक्शन जावंक ना। अजुनूय कलंगूटान शेतां पुरयतात, अजुनूय कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन हिल कटींग जाता। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स।